Mormugao MLA Sankalp Amonkar said he will fulfill his dream to introduce kitchen gardening in his constituency as Agriculture Department team will soon visit and provide necessary information to citizens on kitchen gardening. Sankalp Amonkar was speaking to media after distributing almost 1,500 fruits bearing trees to his constituents in the presence of Councillor Shraddha Amonkar on Saturday. अख्ख्या मुरमगाव कॉन्स्टिट्युएंसीचे खुबशे लोक तुम्ही आज पळयले हांगा येयलेले आसा ऑफिसान झाडां वचपाक खूब उमेद भोगता कितें इतल्या लोकांचो एक प्रसिद्धांत मेळ्ळो कितें ते सगळे जाण येयले मुद्दा म्हणजे हेज्या वचून तुका दिसता कितें कितली आवड आसा लोकांक झाडांच्या बद्दल आनी ही जी झाडां आमी डिस्ट्रिब्यूट करपाक सोदल्या आयज सगळे भाशेची डिफरंट डिफरंट टायप चडशी आसा ती आमची फ्रूट बॅरींग ट्रीज जशी कितें कोकोनट नाल्लाची मागीर आंब्याची मागीर जशी जी पेराची झाडां मागीर आमची लायम किंवा आमी लिंबू म्हणटा तेजी मागीर तिकी मिरिया मागीर सुपारी मागीर काजवाची अशी डिफरंट डिफरंट टायपची झाडां आमी अरेंज केलेली आसा आनी ती आमी आयज आमच्या आख्या मुरमगावच्या लोकांक डिस्ट्रिब्यूट करपाक लागून एक बरी गजाल म्हटल्यार जी आमची जी झाडां आमी हाडल्या ती खुबशी हाडलेली आसा सगळ्या लोकांक पावता तशी हाडलेली आसा आनी व्हड जो टार्गेट दवरलो आसा आमी 1,500 सुमार डिफरंट टायपची झाडां हाडलेली आसा आनी सगळ्या लोकांक म्हाका दिसता की आख्या कॉन्स्टिट्युएंसीच्या लोकांक आमी दिवपाचो प्रयत्न करता कमी पडले जाल्यार आनी हाडपाचो आमचो ऑलरेडी आमी अरेंजमेंट करून दवरलेले आसा सो तेच्या बाबतीत ना आनी एक बरी गजाल कितें फाटल्याच दिसांनी आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अंडर ही आख्खी हायवेक आमी झाडां लावन घेतलेली आनी एक बरो तुका दिसता पळय हांगा सगळीं झाडां लागलेली आसात तशींच आमी सायडीकूय लायलेली आसात त्याच प्रमाणे हांवें जशें सांगलेलें सगळ्यांक कितें आनी आमी लोकांक घरा घरांनी दितली म्हूण झाडां त्या प्रमाणे आयज आमी सगळीं घरां हाडली झाडां हाडलेली आसा आनी लोकांक दिवपाचो आपलो प्रयत्न आसा आनी सगळ्यांक झाडां पावतली मुरमगाव आमचे लोक जे आसा पळय ते खरेंच एक उमेदीचे लोक तांकां खूब इंट्रस्ट आसा झाडांच्या बाबतीन लावपाक लागून तेच्या भितर जेन्ना किचन गार्डनींग आमी स्टार्ट करतले पळय तेन्ना लोक स्वता वेजिटेबल आपल्या आपल्या घरांनी लायतले ते मागीर टेरसाचेर जावं मागीर ते आपल्या स्वताच्या पोरसांत जावं फॅमिली कडेन लोक लायतले हेजेर तर म्हाका मात्सो दुबावना आमचो मुरमगाव आसा तो ऑलरेडी ग्रीन आसात बट आनी चड ग्रीन करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो हेच्या भितर फक्त लोकांचो इनवॉल्वमेंट घेवपाक सोदता जे पर्यंत लोकांचो इनवॉल्वमेंट ना ते पर्यंत हांव कांय करूंक शकना आयज खरेंच खुशी भोगता कित्याक आयज सगळे लोक इनवॉल्व जाले इतले लोक हांगा येयलेले आसात आनी ते स्वता झाडां व्हरपाक लागून तेंच्यानी तो फुडाकार घेतलो आसा तेका लागून तेंकां सगळ्यांक परत एकदा काळजांसून सगळ्यांक देव बरें करता खुबशे For Prime Video Journalist, Shan Nawaz, Vasco.